आमचो गांवचो पॅरिश प्रिस्ट मोदो इश्ट फ्रांसीस ताका पयलो हॅपी बर्थडे म्हणटा कित्याक आयज ताजो बर्थडे आनी ताणें हो बऱ्यान बरो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो म्हणून हे माचयेर बसल्या ते सगळे एस फुटबॉल प्लेयर गोंयचे ब्रह्मानंद म्हजो क्लासमेट आनी आमी दोगूय गोलीर खेळटाले जेन्ना आमी इस्कॉलान आसले पळय तेन्ना हांव इस्कॉल जातकूच हांव महाराष्ट्र पुलिसीक जॉयन जालो आनी महाराष्ट्र पुलिसीक हांव खेळलो गोलकीपर म्हणून दॅट वॉज माय लास्ट हे माचयेर बरे बरे प्लेयर आहा ब्रुनो ऑल्सो माय ओल्ड फ्रेंड when I was in charge of Kalagut police station in 1987 आगा बोस्को अजून खेळता म्हज्या बरोबर पयर खेळला मंगळारा दीस तो आमचो सालू वट खेळता सिनियर सिटीजन नॉर्थाक आनी समीर आहा कॅप्टन समीरूय आमचो ओल्ड फ्रेंड सगळे फ्रेंड सर्कल हांगा दोनूय टिमी सावथाच्यो हांव 5 वर्सां SP साउथ आसलो म्हाका खूब उमेद भोगता की दोनूय सावथाच्यो टिमी आयज हांगा फायनलीक पावल्यो आनी एक सेमी फायनल आनी एक फायनल दोगांयचे हांव परबी दिता कित्याक हे एजीचेर इतले खेळप म्हणजे व्हडली उर्बा आमकां फुटबॉल आमच्या रक्तान आहा आनी हे केन्नाच मेळचेना मरोसोर आयज म्हाका वर्सां 70 म्हळ्यार तरी आमी फुल स्विंग फुटबॉल खेळटा आनी हांव केन्नाय सांगता कोणूय म्हज्या सोयऱ्यांक बरें जाल्यार ग्रावंडारूच मारतलो कित्याक दॅट इज इन आवर ब्लड हांगा आमची वेरे स्पोर्ट्स क्लब टीम खेळटाली ही म्हजीच लागशिल्ली टीम कित्याक हांवूय वेरेकार गांवांत दिवाडकार तर हे टिमी बरोबर खेळपाचो आसलो म्हळ्यार फ्रांसिसान म्हाका सांगलें तूं खेळो नाका तूं चीफ गेस्ट म्हणून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता थँक्यू गुड नायट